तुजे वळखीन वाडोवंक एक व्हड जबाबदारी म्हूण हांव वळखून घेतां। वचार शुभवर्तमान परगटात। हो तुजो उलो आमच्या कानार घेवन लागींचायेन, कातिकायेन आनी सेवेच्या मोनान म्हज्या बरोबरच्या संदेशकारांक आनी भुरग्यांक सगळें हांव जियोंक वावुरतलीं। भुरग्यांक तुजे सगळें आकार हाडूंक म्हजी जबाबदारी पाळटाना। पयलो हांव म्हज्या वावरताची आकांनी चालू दवरूंक फावो ते उपाय घेतली। बरे भाशेन आनी उमेदीन म्हजें पाठ तयार करून भुरग्यांक खोलायेन तुजी ओळख दिवंक वावुरतली। म्हज्या जिविताचे बरे देखींतल्यान म्हज्या क्रिस्ती वावरताची भलायकी म्हज्या जिवितांत, कुटुंबांत, समुदायान आनी दोतोरीच्या वर्गांत दिवंक हांव वावुरतलीं म्हूण हांव सगळे मासार तुका भास दितां। आमीन।